And here is the news roundup. Congress Shirada candidate Mahadev Naik is confident of winning the seat. He said his tally will cross 13,000 votes. काँग्रेसची पारंपरिक जी मतं आसा ती खंय वयची ना. ती 7-8 हजार दबक्या पडटली आमकां इतले शिवरा तुमी इतली शिवरा. आनी म्हजी पर्सनल जी वोट आसा ती पर्सनल म्हाका जे पयर मतां पडल्या पळय 6,286 हेतूंतली आमची पर्सनल वोट चड आसा. म्हजे जे चाहते आसात ते 2007, 2012, 2017 हे म्हजे चाहते आसात, म्हजे समर्थक आसात, वेलविशर आसात, हितचिंतक आसात. ते 5-6 हजार आसात ते खंय वचपानी. आनी अशा परिस्थितीन आमी सहज 12-13 आंकडो पार करू शकता. A condolence meeting for former Chief Minister late Manohar Parrikar was held in Kalangut on Saturday. आणि तेजी लिगसी फुडें व्हरताना आमकां आफ्टर पर्रीकर कितें जातलें हें आमी खूब फाटी भासाभास करताले. आमदार सगळे बसताले अक्रॉस पार्टी लायन. म्हाका दिसता तेजी लिगसी, तेजे विचार, तेणें आमकां जे मार्गदर्शन दिल्लें, तेणें आमकां जे एक डायरेक्शन दिल्लें की गोंय अशें फुडें व्हरप म्हणून, असले मनीस आमकां सोदचे पडटले गोंयान. आनी आमी एज पॉलिटिशियन्स, एज नागरीक त्या वाटचालीचेर, त्या मार्गाचेर, त्या पावलां घालून आमी चलपाचो प्रयत्न करपाक जाय. तेन्ना ती खरी श्रद्धांजली जातली. खूब फावटी अशें भाशणांनी आयकपाक येता गांधीजी जल्माक येवपाक जाय, शिवाजी जल्माक येवपाक जाय, पण तो शेजारच्या घरान. एका मनोहरबाईन इंटरव्यून म्हटलें की आपूण पॉलिटिक्सान आसा ही सेवा करपाक. Two Congress minority members have joined BJP in the presence of Chief Minister Pramod Sawant and Deputy Chief Minister and Tourism Minister Babu Asgaonkar in Margaon on Saturday. पण ह्या काँग्रेस पार्टीन सदांच आमकां आमच्या अल्पसंख्याक लोकांक, ह्या मायनॉरिटीच्या लोकांक सदांच यूज करून घेतला. बाबू आसगांवकर आमचो लिडर, सदांच बाबू आसगांवकर आमी फाटल्यान रावल्ले. आनी बाबू आसगांवकर असलो मनीस ज्या अल्पसंख्याक लोकांक, ह्या सगळ्या समाजाक बरोबर घेवपी मनीस. तेणें जेन्ना म्हणलें की काँग्रेस सोड आनी आमी आतां BJPन जॉयन जाया, हांवें सारको जस्ट डिसिजन घेतलें की आतां BJPन जॉयन जातलें म्हणून. जेन्ना अशरफ असले मनीस लिडर, असलम असले लिडर आज समज BJPन आयिल्ले आसात, BJP स्ट्रॉंग मायनॉरिटी भितर स्ट्रॉंग पार्टी जावन दिल्ली आसा. आनी ह्या लोकांनी हे जे लोक आहात थंय शक्ती आसा आनी शक्ती आहा थंय विजय आसा. Ashti Kalash Darshan, a former Chief Minister late Manohar Parrikar, was held at various villages of Sant Andre constituency on Saturday. It began with offering of tributes by senior BJP party workers Shyam Sundar Fatte at Neora in the presence of headmaster of Ajmane High School Digambar Kankonkar, manager of Ajmane High School Vishwas Nasnodkar, BJP leader Ramrao Wagh, BJP Sant Andre Mandal President Ravindra Naik, Mandal Secretary Mandar Naik, BJP Yuva Morcha President Vishal Sudhir. Ashti Visarjan was done at Siridao in Zuari River in the presence of scores of Sanandre BJP workers and residents. Goa BJP President Vinay Tendulkar has said MGP leader Sudhin Dhaulikar is trying to gain publicity by claiming that BJP is pressurizing him through ED and IT raids. ही प्रसिद्धी घेवपाची आसता न्ही, जाल्यार हांवें म्हणपाचो म्हाका दाऊदाचो गँगाचो फोन आयिल्लो आनी तुका हें करता टार्गेट केला बी म्हणून तूं प्रचार करता अशें. हांवें म्हाका प्रसिद्धी मेळटली न्ही, म्हाजी रेडी करतले. म्हणजे कोणाचो वेव्हार तर स्वच्छ आसत जाल्यार कोणूय भिवपाची गरज ना. Vinay said MGP, AAP and GSM contesting the elections will have no effect on the BJP prospects. तिनी जिखतात, मांद्रे जिखता, म्हापसा जिखता आनी शिरोडा जिखता. आमची संख्या ती 17. नवीन उमेदवार तो काँग्रेसीन जात, नवीन उमेदवार तो सादारण 9 वरांचेर प्रचार बंद करता आनी आमचो श्रीपाद भाऊ 12 पर्यंत भोंवता आनी म्हयनोभर जालो भोंवता. The Goa BJP president said that Babu Asgaonkar and Deepak Pauskar were informed on the 27th of this month
that the MGP would withdraw support to the government the following day, and they did not want the government to fall. तिगूय जाण सपोर्ट विड्रॉ करपाचे आशिल्ले 3+15 आणि एक कोण तरी इंडिपेंडंट मेळटलो आशिल्ली 19 करप आनी आमकां 17 हाडप अशी तेंची आशिल्ली चाल आशिल्ली. तेका लागून हेंच्यांनी दोगांनी ठरयलें सादारण 6 वरांचेर म्हाका दिसता आमकां मॅसेज आयली. आमी दिल्लीसून परमिशन घेतलें कितें करपाचें आनी इमिजिएट थंयच्यान परमिशन मेळटकीर आमी हे कामाक सुरवात केली. तेंच्यांनी स्वता जावन त्या पक्षांतल्यान पयस सरले आनी बाबू गट तेंच्यांनी निर्माण केलो. बाबू BJP, बाबू MGP आनी तेंच्यांनी मागीर भारतीय जनता पक्षान तो मर्ज केलो. Mapsa crime branch seized liquor worth 4 lakh rupees in Mapsa on Saturday. The liquor was being transported without any valid documents. The same has been attached and forwarded to Excise Inspector Kankona. Congress North Goa candidate Girish Chudankar conducted his election campaign on a cycle along with his supporters in Bicholi. He said he is confident of his victory. Local जो खासदार आसा म्हाका खूब कडेन हें जालें की अरे कितलो तेंप म्हणून आमी काडटले, आमकां तो मेळत ना. 5 वर्सान येता आनी परत मागीर नाच जाता, परत 5 वर्सान येता. आनी आतां कितें तरी बदल जावपाक जाय. हो बदलाचो वारो आमकां सबंद नॉर्थ गोवान दिसलो लोक उलयता आसतना. आनी म्हाका दिसता एक वेगळो बदल नॉर्थ गोवान घडपाचे वाटेर आसा. नॉर्थ गोवाचे लोक एक वेगळो इतिहास करपाच्या तयारीन लागलेले आसा. Our reporters Krishna Naik from Ponda, Sandeep Kamulkar from Kalangut and Sandeep Troekar from Madgaon.